तू सांगले कंप्लेन न्ही म्हणून तू मागीर चेड्याकडे तूं उलयता म्हणलें काल तुमी दिला कंप्लेन काल दिला कंप्लेन पयर दिला काल रजिस्टर केला कंप्लेन तू म्हाका सांग तूं कोणी रजिस्टर केला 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 तू कित्याक पयलीं कित्याक केलें ना 19 तारखेक दीत म्हणपा लागल बाबा मुगेलें भांगर उरलें आपण थोडें करून दीत म्हणपा लागलें आनी मागीर रेजिस्टर कंप्लेन कंप्लेन दिनाका म्हणपा लागलो आपण नाट्या म्हूण बँकान दवरलो आहा म्हणपा लागलें दिल्लेशें बँकान आनी मागीर तेन्ना मागीर कितें केलें अशें करून बारीक वस्तू आहाय त्यो दिल्ल्यो धाकली कानातली एक मोदेशी धाकली आनी चेड्याक ल्हान फुडें आसा ब्रेसलेट दिलें आनी जोडावली कानातू दिलें जोड दिलो ना मागीर कांकणां हाय मोटेली 5 आहाय एक सोपो सदां लाता ती आहा दोळागे उतरां मुदी आहा आनी एक मोठे रोजा अशें हें आहा आनी एक ब्रेसलेट हाडलेली आपल बाट काम जाता वस्तू आहाय मागीर वेनसडे तेणें आपयलोलें बुधवारा दीस हय आपण दितली मागीर आमी चालें कितें दितलें अशें आपण पयशे येता ते प्रमाणे तें चोय भांगराक वस्तू दिता तेका तूं कंप्लेन केलें ना ताका लागून हांवें कंप्लेन केलें म्हणजे म्हजे भांगर सगळें मेळटलें पयशे दिले जाल्यार येतले आनी उपरांत मागीर हांव उलयता अशें तुवें भांगरा जालें पयशे कोण पयशे तेणें वयले 5.5 लाख वयले कितको वयले मोबायलाचेर काडून वयले तेणें मोबायल तुगे मोबायल हय मुगे मोबायल तुगे अकाउंटांतल्यान काडले पयशे एफडी हाडलो तुगेली एफडी मुगे हाडलो ते 2 चेड्याक हाडलोले पूण त्यो आतां सारक्यो आहाय काडले फक्त अकाउंटां हाडले पयशे काडले हय अकाउंटा वयले पयशे काडले ते मोबायलाचेर अशें करून हें करून कोणा पिडी नंबर जावं आनी कितें तुगे मोबायल सारको ना सारको चलना अशें म्हणून तेन्ना म्हाका सीम कार्ड हाडपा लायलोलें आनी तें आपणागे मोबायला आनी लॅपटॉपा कितें कोतालें आनी तें सीम तेकडें उरलें सेंट्रल बारान घार गेलें सीम तुगे सीम तेका उरलें हय तेका उरलें सीम वचून कांय दिवं ना म्हाका तुका आतां हें तुका कळ्ळें 19 तारखेक आज जाली 26 हय हांव बँका पड गेलोलें आज सोमरा मातशें बरें जालें मग सोरपय घालपा म्हूण आनी उतराक मूद घालता म्हूण दोळागे उतराक मूद घालताय न्हू आनी मागीर हांव लोकांक गेल्यार चाय केल्यार लोकांक भांगर हाडलें जाल्यार खोटें भांगर सोंपलें तुवें काडलें भांगर तिला ओपन केलें तुमकां बँकाक ओपन केलें चाय केशी येयना जाल्यार मागीर मॅनेजरान तें मुगोत फोन दिलें तें बॉक्स चयल्यार मागीर हे सो मोटे कांकणां घालतले मोटे सोयपय ना मोदी ना कांय ना म्हाका सांग आतां पळय आतां तूं नुसतो एक सीएम तूं वांगडा तुगे रिकवरी करपा जाय पूण तुजे पर्यंत ऑफिशियली कंप्लेन करना कितें करपा जाय कंप्लेन हांवें करपा शकना बेश्ट पुलिशेन मागीर हें जाता पुलिशेन कांय केलें ना म्हणून तुवें पळय कितें म्हणटा तुमी म्हणजे आपणा पुलिशेन रावले जाल्यार तुमगे सुंटून आटो कितें करून बाय आपण आनी तो कितें करून अशें करून उलयत मेळयला तेका लागून कंप्लेन केलें ना ताका लागून हांव कंप्लेन दिवं ना तेका दिता म्हणटा इल्लेश्यो वस्तू हातीन घायले फोट माना त्यो दाखोवपा जाल्यार दाखोवपा जाता आनी मागीर उरले आपण दीत म्हणटा स्लो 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 देखून मागीर हांवें मुगे चेड्यान सगळें मुगे घोच कोण आहाय ते हेल्प केलें तेमी ती म्हणपा लागलें चोया म्हणपा लागलें सगळें तुगे भांगर उडयत जाल्यार मागीर दिवपाचें अशें म्हणून आनी मागीर ते 3 जालें कितें जालें तें दिवपाक शकता भाव तेगे मायन एक कडेन अशें म्हणून पूण तेजे फोटो येता पळय लोकांक ताची गॅरंटी आहा आनी त्या विश्वासान तुवें कंप्लेन केलें ना सारकें त्या विश्वासान तुवें कंप्लेन केलें आतां म्हाका एक पयस ना ट्रिटमेंट करपाक आनी उलोवच्याकूय दिना ते तूं उलयनाक म्हणटा तुगे चेडे उलयना आनी कितें अशें तशें पूण आतां तुका हांव रिक्वेस्ट करता तूं वचून कंप्लेन कर तुगे जे वस्त आसलेले पळय तेजे लिस्ट पुलिशे कडेन दी लिस्ट दिलो लिस्ट दी कंप्लेन केला ते कशें करून हाडटले काल तेणी घेयला कंप्लेन पूण तुवें आतां ऑफिशियली वचून तूं वचोना फॅमिली मेंबर ती गेलो फोनाचेर मागीर तूं वच भायर आनी कंप्लेन कर पुलीस स्टेशनाचेर आनी तुगे कितें वयला तुका कितें दिना दाखय ते मे बी ते दवरतले पूण ते हाडून जबाबदारी मागीर एक 4 म्हयन्यांनी वा 3 म्हयन्यांनी मागीर ती तुका दिता पळय कित्याक ताका पंचनामा करपाक जाय तुगे वस्तू खंयच्यान हाडपा ती सांगता तेका खंय दवरल्यार ते
आनी ते तेंच्यान हाडटले कळटलें तुका ते मेळपा ना अशें करून तूं रावलो तुका मेळटलें तेगे भरोसाचेर ते लोकांक खूब फुडयले ताणें मागीर आतां तुगे पयशे कितें केन्ना तुजे पयशे तुगे वयले ताणें पयलीं आमगे सांगता बँक मॅनेजर मेळटलो तूं हा बँक मॅनेजर मेळटले हय मेळलें मागीर तेणें कितें सांगलें बँक मॅनेजर तुका मॅनेजर म्हणटा ते आमगे स्टाफ न्हू म्हणटा इन बसून आसा ते आमगे स्टाफ न्हू म्हणटा आमी ताका गव्हर्मेंटान दवरलो म्हणटा कोण गव्हर्मेंटान आतां हांव नाका हांव वयता मॅनेजराक मेळपा वयता आतां आनी मागीर मॅनेजर म्हणटा आमी रिस्पॉन्सिबल न्हू म्हणटा तुगे भांगार ते पयशे उरले ते तेणें काडले न्हू जाय म्हणटा पयशे भांगार तेजेर लोक वयता आमी वयताय ताका विचारताय तुगे पळय पयलीं सुद्दां तुवें कंप्लेन करूंक पडटली आंटी तूं तेजे भरोसाचेर रावलें जावपा ना आतां तुगे सून चुडू नोंदेगे बाप तो बाप बाप पयट गेलो हें दाखलें नोंदेगे पळय सो ताका कंप्लेन कर आंटी तुका जाय जाल्यार ते व्हरतले ना म्हाका जाल्यार सांग पूण ऑफिशियली कंप्लेन कर नाजाल्यार मेळपा ना तुका आतां इवन तुका दिलें पळय म्हणटा पळय ते पुलिसा कडेन दी सारकें आतां लिस्ट करून हें हाजो मंगलें हें तेणें हाडून दिलें आनी हें म्हजें उरलां हें लिस्ट करून ते कडेन दी नाजाल्यार ते पयशे तयार हे पयशे मेळपा ना काय मेळपा ना आनी गोंयचे पळय कितें जाता लोक मागीर दुसऱ्या भशेन उलयता गव्हर्मेंट हेल्प करना सीएम हेल्प करना अशें करून जायना न्ही जे पण तूं कंप्लेन करना तें कितें हेल्प करतलें सो ताका तूं पयर येयलोली ऑफिसान हांवें पळय तुका मागीर तूं सांगला सगळें तुवें तो असो दिल ना कंप्लेन सो म्हगे रिक्वेस्ट आसा तुका ताका उलय आनी कंप्लेन दी